कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा ही कार्यावळ पळयतल्यांक तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. इश्टानो, आमच्या कोंकणी पालकार जायत्यो ओस्तोऱ्यो पालकाचेर नाचल्या, वेगवेगळ्या तरेच्यो ती भुमिका कोत्ता, जावं ती एके बायलेची, जावं आवयची, जावं कसली एक कॉमेडी. तेच परी आपल्या खासगी जिवितान एक आवय, एक भयण, एक धूव, तशेंच आनीक साबार कॅरेक्टर्स ती तांच्या खासगी जिवितान कोत्ता. आनी जेन्ना तांची भुरगीं व्हड जाता तेन्ना तांकां बेस बरें खबर आसता आपल्या भुरग्याच्या आंगान कसली कला आसा ती. आनी हेंच आयज तुमकां सांगोंक आयज हांगासर आयिल्ली आसा एक माय आनी धूव. Please welcome the daughter and mother duo in the house, Melita Braganza. येवकार तुका आमचे कार्यावळीन. आनी ताच्या सांगात आसा ताची धूव क्रिजायल. येवकार. कशी आसात? आसात बरी. तूं कशी आसा? Fit and fine. पावस चड लागलो? हय, चड सारको. रायट, ओके. सोरोड प्रोस्ट तुमची मुलाखतीक या आमी. जायतीं वर्सां तूं तियात्रांनी नाचला आनी जायतोच अनुभव तुका आसा, जाल्यार इतल्या वर्सां ते आतां मेरेन जें तूं नाचला तियात्रांनी आनी जें तुवें लोकां मेरेन तुजी कला पावयला ताचो अनुभव कसो आसलो आनी कितें एक्सपिरियन्स केला तुवें? हांव ल्हान आसतना स्टेजीचेर चडलें, सो जायतें एक्सपिरियन्स केलां, बरेंय बी वायटूय बी. लोक एशें कोन्न वायटूय उलयता आनी बरें उलयता आनी जायते त्रासूय पडटाय. सो एथ स्टँडर्ड आसतना हांवें कॉमर्स केलोलें. ओके ओके, कित्याक मुगे मामी ती तियात्रान आसताली, सो हांव तेंचे बरोबर वयतालें पयलीं. सो तेदो तितू डिफिकल्ट अशें जायना जालें. डिफिकल्ट केदो जालें काजार जात्री, भुरगीं जात्री डिफिकल्ट जालें मातशें, पूण हांवें कॅरी ऑन केलें. रायट, ओके. जायते तियात्र तूं नाचला म्हणटकूच सुरवात कशी जाली? पयलेच सावन तुका मामीची वरदान तुजी आर्ट आसली म्हणटकच ती तुका नॅचरली आयल्या, दुबाव ना. बट तुजी स्टार्ट कशी जाली? पयलो तियात्र जावं तूं कशें आसलें, जावं कशें कित्याक लागून तुका आवड लागली तियात्रांक वचपाक? कांतार म्हणपा म्हण तूं म्हाका लायक आहलोलें पयलें सावन, कित्याक हांव मुगे ग्रँड फादर आहलो तेजे बरोबर लादीन वयतालें. ओके. सो हांव होर्सान लादीन म्हणोवप हांव आनी मुगे भाव, आनी आमकां खंय वयता थिंगसो पयलीं दवरतालीं उबी लादीन म्हणटाय होर्सान. सो थिंगसो मागीर तीं होर्सांव तेजे बरोबर मामी ती म्हण तूं तियात्रां हेडान आसतालीं दोगांय. सो हांव तेंकां सदांच चोयतालें. म्हाका कांतार बी म्हणपा लायक आहलोलें, पूण एक्टींग कोता म्हूण हांवें चिंती ना, कित्याक मामी चडशी सॅड रोल कोताली, ते चोयन हांव रोटालें भरपूर. सो ते माताय आनी आनी मागीर ते मनशान हांव केन्ना तोंडा चोयना, आजून पुराय येता, रडपा येता, रडपा येता. सो तेश कोन्न मुगे सुरवात जाली. ओके, जायते रोल तुवें केले म्हणटकच सॅड रोल तूं बरो एकदम बरो कोत्ता आसतलें, रडो येता आसतलें तुका जायते. रडो येता. रायट, ओके. तेका म्हणटा नॅचरल एक्टींग. रायट, क्रिजायला जायते विचारपाचें आसा तुका, जायते मनांत आसा, बट टायम थोडो आसा म्हणटकूच आमचो इंटरव्यू बेगीन बेगीन काबार करचो पडटा. सो हांव सरळ प्रश्न विचारता तुका, मामी वरदान तुवें तुजे मामीक पळोवन तूं कितलें शिकलां? मामाचून जायते शिकलां. मामा एक सॅड रोल कोता आनी हांव म्हाका एक्टींग करपा लायक आहलोली, बट म्हाका सॅड रोल करपा म्हूण लायक आसना. म्हाका कॉमेडी कॉमेडियन जावपा जाय आहलोलें धाकटें आसतसो. सो ती कॉमेडियन आगुस्तिनागे बीन तियात्रां आहलो तेदो ती मुगे रोल मॉडल अशी आहलोली, आगुस्तीन, कॉमेडियन सेल्वी, जेनेट ती. बट आतां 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 डायरेक्टर म्हाका सॅड रोलूय दिताय, सो हांव सॅड रोलूय करता. ओके, कित्याक लागून इतली कॉमेडी लायक जाताली तुका पयलीं सांग? खबर ना, बट म्हाका धाकटें आसतसो कॉमेडी करूंक लायक. ओके, कितल्या वर्साचें आसलें तेन्ना तुवें तुजें पावल कोंकणी माचयेर मारलें? हांव हांव 8 वर्सां आहलोलें तेन्ना हांव प्रोफेशनल स्टेजीचेर चडलो तेन्ना. ओके, तेन्ना सावन सुरवात जाली. पयलो तियात्र तुजो? पयलो तियात्र चूक कोणाची, फादर डोयेला गेलो, आनी तितून म्हाका फकत 2 एंट्री आहलोल्यो आनी कॉम्पिटिशना तियात्र तो, आनी तितून म्हाका चायल्ड आर्टिस्ट म्हूण अवॉर्ड मेळोलो. ओके, तेन्ना सावन सुरवात जाली आनी मागीर there was no turning back? No. Okay, alright. Okay, हाचे शिवाय तियात्रान तूं नाचताच, कांतारान तूं कोत्ताच, म्हणटकूच हाचे शिवाय तुका आनीक जायते गूण आसा, हे कसले? तुवेंनूच सांगलें अदीक बरें जातलें, because there are many. Yeah, I do sketches, sketches कोत्ता, प्लस हांव वायलन वाजयता आनी ड्रामूय शिकोता आनी जायते टॅलंट आहाय आनी एशें कोन्न पोयम्स बीन बरयता. सो जायते जायते टॅलंट आसा, तातूंतलो एक स्केच करपाचो. आनी येता आसतना हांवें तुका पयला फोल्डर घेवन तूं आयला, कितें हाडला शुअर म्हाका दाखोवपाक. सो आयज खंयचो स्केच, कितले उंचे स्केच आसा ते आमकां ऑडियन्साक दाखोवपाक पळोवपाक मेवतले? हय. ओके, हो स्केच. स्केच कॉमेडियन सेल्वी गेलो आनी तेगे तो मेल मुट्री हांवें केलोलो कित्याक तो मुगे रोल मॉडेल पयलो सो आनी तो मुगे फेवरेट कॉमेडियन. आनी कितलो टायम लागता करपाक तुका? एक वर. एक वर, 1 our पुरो? हय. ओके, आनी हें कित्याक लागून शिकलें तूं? जावं तुका पयलीं सावन उमेद आहली? ना, मामा स्केचीस काडटाले आनी हय लॉकडावन शिकयलां हांव स्केचीस काडूं आनी तेदोसो हांवें स्केचीस नॅचरली स्केचीस करूं लागलें. ओके, सेल्वी म्हणटा दोळ्यांनी दुकां आयली because he is your favourite आनी रोल मॉडल. ऑलरायट, ओके. जायते फावटी अशें जाता की आमी तियात्रांनी नाचता आनी दर एकलो तुजो आवडीचो जावन वयता आनी जेन्ना जेन्ना हो तुजो कोण कॉमेडियन जावं एक्टर जावं एक्ट्रेस तुज्या आवडीचे जावन येता तेन्ना एक फामील अशें तुमी तांकां आपूण घेता जावं आपणायता. आनी हेंच कितें आयज क्रिजायलान हें केलां because जेन्ना तो त्या मनशाचो उगडास येता तेन्ना दिसता म्हाका रोखडीच दोळ्यांनी दुकां भरता आनी तोच ताचो रोल मॉडल अशें म्हज्यान अभिमानान म्हणोंक जाता. क्रिजायला बाय, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, जायते स्कॅचीस तूं काडटा, मामाचो स्कॅच केन्ना ट्राय केला तुवें? हय, मामागे आनी दादागे काडलो, तेंगे एनिवर्सरी काडलो आनी तेंगे गिफ्ट म्हूण दिलोलो. जेन्ना ते स्कॅच काडटा आनी तुका इतले you know एक पेरंट म्हणटकच एका आर्टिस्टाचो स्कॅच काडप वो कोणाचोय स्कॅच काडप म्हणटकच एक अभिमान येता, जाल्यार तुका कशें दिसता तेन्ना? म्हाका बरें दिसता कित्याक सोंपेपणी तोंडा स्कॅच काडून it's very difficult कित्याक हांवूय स्कॅच काडटा पूण म्हाका तोंड जायना, हेर काडटा सगळें पूण दोळे कितें कितें जाता, नाक वांकडें जाता, सो तें कितें आहा. Since you are a mother, तुका कशें दिसता तेज्या आतां आंगान जायते क्वॉलिटीज आसा, सो परफेक्ट खंयची जातली ते कडेन फुडाराक तें कितें जावंक शकता? वायलन बरें वाजयता तें. ओके, सो ड्राम्सूय वाजयता, म्हज्यान सांगो जायना कितें जाता तें, कितें तें सगळें कोता. ऑलरायट, ओके मेलिटा बाय, इतलें सगोट आमी आतां उलयता म्हणटकूच एक कांता तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या ऑडियन्साक. ओके. दुनिया कित्याक दुयेंस धाडलें, कोणाक कितें हांवें वायट केलेलें, रिपोर्ट वाचून जोगलावणें मारलें, दिसलें वड्ड्यांतलें काळीज फुटलें, मरण आयलें म्हूण हांव भियेना, ग्रँडपाक कोडो तो जिव उरचो ना, इतलो तेंप कांयच उणें करूंक ना, ही खबर ग्रँडपाक कोडोंक दिवची ना. ऑलरायट, ओके. हो कांत म्हाका दिसता सॅली, सॅलीच्या तियात्रान. सॅलीच्या तियात्रान. आनी हितून तुका कॅरेक्टर आसलो एस एस सी स्टुडंटा रोल कोता हांव, कॅन्सर जालो आसता म्हाका. ओके, आनी त्याच उमेदीन तुवें कांत म्हटला तो सॅडनसान केंस बी सगळे वयताले मुगेले. कितली सिंपती मेवताली तुका तेन्ना? भरपूर, म्हाका जायत कडेन पयशे पासून दिले, जायत कडेन. ऑलरायट, कशें दिसता तेन्ना जेन्ना हॉरेंस तूं ऑडियन्साची काळजां कॅप्चर करता तेन्ना? हय, एकदम बरें दिसता. पयलीं सद्या खुशालकायेचे दोळ्यां दुख येताय because that is the biggest award. Correct. Okay Melita बाय, जायते इनामां तुका फावो जाल्ले आनी हालीं म्हाका दिसता आमचें तियात्र एकेडमी ऑफ गोवा हातून मीट the आर्टिस्टाकूय तुका आपयलें, तितूनय तुका अवॉर्ड दिला आनी तशेंच सॅलीच्या हितून बेस्ट एक्टींग फिमेलाक मेवला. आनी सगळ्याचो चड अवॉर्ड जावं एक व्हडांतलो व्हड अवॉर्ड म्हणल्यार तुज्या हिसपान कितें? एक award or audience appreciation is the best? Audience appreciation, कित्याक ऑडियन्स तरी ना आनी आमकां कोणें कोणा जाल्यार आनी. करेक्ट. क्रिजायला, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, म्युजीक स्कूल तूं शिकता जाल्यार हाचे बाबतींत थोडें कितें सांगशी? म्युजीक स्कूल हांव म्युजीक पिलार म्युजीक स्कूल बोड्डा शिकयलां आनी तेतून फादर मायरन आनी मुगे सर सर क्लॅस्टर आनी टिचर वेलनी ही दोगांयनी म्हाका शिकयलां. सो तांकां लागून हांव आयज वायलन वाजयता आनी तांकां thank you म्हणून सोदिता कित्याक ते म्हाका जाय तो सपोर्ट केला. हांचे स्कॅच आहा दिसता म्हाका. हय. ओके, तुवें दाखयला तांकां स्कॅच तांचे? तांकां हय, तांकां दिले. ओके, ऑलरायट, ओके क्रिजाला बाय, एकदम बरे क्वॉलिटीज तुज्या आंगान आसा आनी तितली मागीर तुजी मामा दादा तुका सपोर्ट करता, कितलो तेंको आसा तांकां तुजो? तेंगे तेंगे सपोर्टा लागून हांव तियात्र नाचोता, ती म्हाका धाडटाय म्हूण आनी तांकां लागून हांव आयज चोलां. रायट, ओके फुडें ह्या फुडें तुज्या आनी कितें येवजण आसा जावं तियात्रांनी वो आतां करंटली कितें करता तूं? आतां करंटली एस एस सी आहा, सो हांवें तियात्रा ब्रेक घेयला, पूण हांव एशें कोन्न मुगे धाकटे वायलना कवर्स बी इंस्टाग्रामाचेर बीन घाता. रायट, ओके मेलिटा बाय, तुका एक पूत पासून आसा जाल्यार ताका ह्यो क्वॉलिटीज येवंक ना? येयले. भरपूर येयले, सारको कॉमेडियन सेल्वी भाशेन कॉमेडी करता, लोकां मद कित करता तो, पूण घराको भरपूर कॉमेडी करता. ओके, सो कॉमेडियन, एक्ट्रेस, माय सगळे आसा पॅकेज तियात्राची. रायट, ओके, फुडें हांव तुका विचारूंक सोदता, कॉयर्स अजून तुजें चालू आसा म्हणटा? हय. ओके, रायट, कितलें बरें तुका दिसता जेन्ना तूं तियात्रांनी नाचता, कॉयरान परफॉर्म करता? हांव पयलें सावन आसलोलें कॉयरां, कुवार आसतना सावन आसलोलें आनी म्हाका तें म्हणटा आमी देवा बोले कांतरा म्हणटाय न्हू, सो तें बरें दिसता काळजानसून आनी तेंगलोय म्हाका फूल सपोर्ट आहा. केन्ना केन्ना कॉयरां पावना हांव, सो तेदो म्हाका ते आमगे ग्रुपान एक सबस्तियान गोयस म्हणून आहा, ते म्हाका फूल सपोर्ट करता, कांय प्रॉब्लम कोना अशें करून तूं वच म्हणटा म्हाका तुगे तियात्रा. ओके, इतलो टायम मॅनेज कसो करता तूं? सपोज तियात्र येयलो, choirs and also you take orders also, मागीर हें सगळें हँड इन हँड कशें वयता? जाता, देवागे देणें, देव आदार दिता म्हाका आनी घोवागे सपोर्ट आहा, सो जाता. काजार जावन म्हाका दिसता जायतो तुका आडचो जावं you know तियात्रांनी वचपाक, जावं भुरगीं आसता तांकां फाटल्यान पळोवपाक मनीस जाय आसता, आनी जाल्यार तुका हो आदार कोणाचो मेवला, तुका सपोर्ट इतलो? सपोर्ट म्हळ्यार मुगे मामी दाडा गेलो, मुगे भाव आनी आतां तेगे बायल, तेंगे फूल सपोर्ट मेळ्ळो म्हाका. कित्याक मामी दाडा मुगे भावान म्हाका तेंका लागून आयज हांव तियात्रान दिसती पोटा, कित्याक पयलीं घोव तारवा आसतालो, आतां म्हण तूं घरा, सो ती म्हाका वच म्हणटाली तियात्रा, आम चोयताय, बाय आहलो तेदो आम चोयताय म्हणटाली तूं वच, आनी म्हाका दाडा पावयतालो तियात्रा, दाडा ना तेदो भाव पावयतालो. आनी काजा जात्री म्हण तूं जायते त्रास पळय म्हाका, जायते म्हळ्यार जायते पळय, आनी गोवागे सपोर्ट आहा म्हाका आयज पुरान आहा. सो तो थिंग तारवा आसतना मागीर तियात्र तेदो हांव घार वयतालें, सो तेदो म्हाका तीं पावयतालीं. कितलें कामां जावं केसलें जावं तेगे फूल सपोर्ट आहा म्हाका आनी तो मुगे फॅमिली म्हळ्यार जाता. रायट, ओके, कित्याक एक सपो जरी तर तुका एक बॅकबोन आसा जाल्यार तुज्यान खंय वचोन कसलें व्हडें you know ताणून फुडें पावोंक जाता. फुडें हांव तुका विचारूंक सुद्दां मेलिटा बाय, जायते रोल्स तुवें केल्या, जाल्यार तुज्या आवडीचो रोल खंयचो जाला आयज पासून? आवडीचो रोल म्हणटा एक आगुस्तीन तियात्रीस, तियात्र पाय पाय तियात्र, तो तेगे फेमस तियात्र तो तितून एक, आनी कॉमेडियन सायली गेलो मोग दियात, हांवें कॅन्सर पेशंटा रोल केलो तो आवडीचो. ओके, हाचे भायर जायते रिप्लेसमेंटूय तुवें केला आनी व्हडले व्हडले कलाकार जे आमचे कोंकणी पालकार नाचता हांकां पासून ते रिप्लेस केला, जाल्यार कितलो सपोर्ट तुका तांचोय मेवता जेन्ना तूं तियात्रान नाचता आनी कशे भाशेन you know hand in hand वयता हें सगळें? तेंगे सपोर्ट मेळ्ळो म्हाका, कित्याक तूं 100% दिलें जाल्यार ऑब्वियसली तुका सपोर्ट मेळटलोच, आनी मेन म्हणटा तें सबस्टिट्यूट रोल म्हळ्यार तुका जायती भिरांत आसता, सो आनी तो भियोनू जाता, सो एक दीस पासून आसल्यार तें जाता, आपूण वयता मोती. रायट, क्रिजायला बाय, फुडें आमी आनी तुका कितें विचारच्या पयलीं एक कांतार तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या ऑडियन्साक. बरें, ओके. आदल्या तेंपार बायलो कोरी घर संवसार, आनी तांच्यो बायलो जाल्यात फकत वॉट्सएप टिवी देंवचार, बायलाचे गूण आसले ते आचार पाचार, आनी ताच्या बायलांनी ते करून घातलां पोंचार. रायट, हें सीएम तियात्रा मारियानागे तियात्रा म्हणलोलें आनी पासा सिजन आहलो तो. ओके, जायते तूं कोत्ता, जायते तियात्र तूं नाचला, ऑलमोस्ट कितले आसतले? ऑलमोस्ट तितून नंबर खबर ना, बट नाचेलो हांव. नाचला. ओके, तुजो फेवरेट आवडीचो रोल तुजो खंयचो आसलो? रोल फादर डयलागे तियात्रां कॉमेडी केलो ती. ओके, तीच लायक जाली. हय, कित्याक तेज्या आडल्यान म्हाका सगळे सॅड रोल मेळ्ळे. ओके, टिचर्सा बाबतीन कितलो सपोर्ट तुका मेवता? टिचरा आयटीन म्हाका जाय सपोर्ट मेळ्ळा, धाकटे आसतो सो, कित्याक मुगे फर्स्ट हांवें एक्टींग केलोलें, मुगे टॅलंट बायसोलो ती इस्कलां. हांव केजी वाना आसतो हांवें प्ले केलोली आनी कॉमेडियन आगोस्तिनान बरोवन दिलो ती, आनी गांठी मामी एक्टींग केलो हांवें. सो तितू म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळोलो आनी तितू सो मुगे उमेद वाडोली आनी थिंगसो मुगे करियर स्टार्ट जाला. सो तेम जाय तो सपोर्ट केला, जावं म्हाका तियात्र बी आसता तेदो म्हाका हाफ डे बीन दीन म्हाका केन्ना प्रॉब्लम केलो ना तेमी म्हाका, आनी ते जाय मोटिवेट कोताय ती म्हाका वोस म्हूण, आनी तेंकांय बरें प्रावड फील जाता की त्या तेंगे इस्कलान तूं स्टुडंट पडचोत म्हूण. खंयच्या इस्कॉलान शिकता? Holy Rosary. Holy Rosary. Okay, आनी तुज्या बरोबर जायती तुजी फ्रेंड सर्कल आसतली, तिंगा केन्ना दिसना की आपुणूय तुजे भाशेन जावशें? जायत जाणां म्हूण म्हाका, बट ती तितू तियात्र फिल्डान हें तेंकां लायक ना, बट थोडीं जाणां आहाय तीं सारकीं तियात्र चोवपाची. हांव तियात्रां आमी नाचत तेदो येताय तीं चोवपाक. ऑलरायट, ओके. मेलिटा बाय, एक सरळ प्रश्न, एक अस्तोरी जाल्ल्यान, एका चेडवा मनशाक तियात्रान नाचोन नाचोंक कितलें डिफिकल्ट, कितलें आगोड लागता? ओत जाणां कितें दिसता, एक चड भुरग्यांक एशें कोन्न स्टेजीचेर वचप आनी नाचप म्हळ्यार ओत जाण माय धाडनाय. म्हाका मुगे मामीन डॅडीन केन्ना प्रॉब्लम केलो ना. जे मेरेन तुका आपल्यागे भुरग्याचेर विस्वास आसता न्हू, सो ते मेरेन सो म्हाका दिसना तुगे भुरगें वांकड्या रस्त्यार वयता अशें म्हूण. कित्याक पयलीं तुवें घरां सोन भुरग्याक कितें तें सांगो जाय. आतां हांव चोय बाय सगळें सांगोता, बाबा एशें सगळे कडेन सारकें आसना, तूं जाणा सगळे कडेन, आनी आमगे फिल्ड म्हळ्यार तूं कितें जाणा. सो हांव तेका पयलें, हांवें तेका पयलें सांगोन दवरलां, बाबा एशें एशें आसता. सो आतां कितें जाल्यार तें येवन म्हाका सांगोता. सो तेशें कोन्न पेरंट्सान करचें, हय सांगपा जाय फ्रेंडां भाशेन. सो आतां म्हाका तेका विचारपा देखून नाका, तें कितें जातलें म्हाका सगळें येवन सांगोता. ऑलरायट, फ्रेंड्स अशीं. हय. ऑलरायट, एनिवेज, तितली जोगताय आमी. तो फुडलो प्रश्न आसतलो म्हाजो. एनिवेज, आतां फुडें निमणो प्रश्न विचारच्या पयलीं तुजें एक ल्हानशें वायलिनाचें काबर आमच्या ऑडियन्साक दाखयशी? बरें. एकदम बरें तुवें वाजलां आनी अशी जायती कावर्स युट्यूबाचेर आमकां पळोवंक मेवता दिसता म्हाका. ना, युट्यूबाचेर केलें ना, बट इंस्टाग्रामाचेर रिल्स करता. Alright, okay. Do you teach children? No. No. I am not that much professional. Third grade कोत्ता थिंगा हांव, शिकोत थिंगा. आतां सद्या ब्रेक गेलो कित्याक हांव ट्युशनाक वयता आनी एस एस सी मू क्लासीसान ब्रेक घेयले, बट हांव घराको मुगे प्रॅक्टीस बीन करपा ती करता. ओके, मेलिटा बाय, कितले रोल सुमार तुवें केले ऑलमोस्ट? रोल जायते केले म्हाका स्वता. डायरेक्टर उगड आसा म्हाका 12-13 आसतले. तितून मत सारकें हो आहाय तेंक, सो तेंकां हांव सारकें नाशिल्लां. ऑलरायट, ओके. जायते क्रिटिसिजम्सा बाबतींत तुवें आमकां सांगलां, जायतो तुवें फुडो केला. जेन्ना एक न्यू कमर येता म्हणटकूच जायते आगोड जाता. एक प्रश्न विचारूंक सोदता, जायते पावटी हो प्रश्न म्हाका विचारून दिसतालो आनी आयज संदी मेवली. सिन्स तुका दोग भुरगीं आहा अशें दिसना पळोवंक आनी लोकांकूय दिसना दिसता म्हाका, but since you do that, you know, तूं ल्हान भुरग्यांची एक एक्टींग करता, कशे भाशेन येता तें तुका आनी कित्याक लागून तुका इतली उमेद ते ल्हान भुरग्याचो कॅरेक्टरान फिट जावपाक, जावं ते टिनेज, जावं चेडूं, जावं स्कुला वयता तें? हय, तेशें कोन्न पयलीं सद्दां हांव नको म्हाका सेलीन तो कितें चोयन दिलो तो म्हळ्यार तेणें म्हाका म्हळें तो तुका जातलो आनी तूं दिसता तें युनिफॉर्म घायलो हांवें सारकें दोन हाती घान सारकें भुरग्या भाशेन. आनी मेन म्हणटा तें जो रोल तुका दिलो म्हणटकीर आनी सॅड रोल म्हळ्यार मुगे फेवरेट, तें ऑटोमॅटिकली येता म्हाका एक्टींग करपाक. सो तें आनी भुरग्यांची टिप्स मातशें तूं बाये कडल्यान शिकला. ऑलरायट, ओके. लास्ट तुजी एडवायस आमची जी पळयणारां आसा तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? मेन म्हणटा जायती न्यू कामार येताय, सो न्यू कामार येताय तेंक वयर सोतो जाल्यार आम तेंकां तेंक दी तेंको दिवपा जायो, कित्याक जायतो लोक आहा जो तेंक मानून घेयना. करेक्ट. हय, तेंक मानून घेयना म्हणटकीर ती आनी कितको वयर सोतली. आनी हेज्या मुखार आमगे पाल्क चलयतो जाल्यार आमकां न्यू कामां जायी. करेक्ट. आनी आमगे प्रोफेशनल आर्टिस्ट आहाय तेमी तेंकां सपोर्ट करपा जायो. आनी आतां तेशेंय घोटा जी आतां न्यू कामार येताय मातशें एक ती आतां प्रोफेशनल नाचोल म्हणटकीर तेंगे रोखडी बूज वयर सोताय. करेक्ट. हालतिकायेन ती चलनाय, रोखडी पोत्या पोत दिवपा लागता. हे फिल्डान तर तूं हालतिकायेन चलोन जाय, हालतिकायेन चलोल जाल्यार तूं फुडारा वयर सोतली. I salute you, कित्याक स्ट्रेट फ्रॉम the heart he message म्हाका दिसता आमच्या ऑडियन्सा मेरेन पावल्या आनी अशें हें घडो ना जावपाक ही मेसेज ताणें तुमकां दिल्या. Anyways, time now to play our rapid fire round. Ready? Ready. Okay, alright, rapid fire round with आमचे mother and daughter duo Melita आनी क्रिजायला. तयार आसा? हय. ओके, वन कॉमन क्वेश्चन, दोगांयनी फटफट करून आन्सर सांगपाचें. तुमकां दोगांयकूय बरोबर मेळोन कितें करूंक चड आवडटा? आमकां आम नाचोंक लायक दोगांय? नाचो काजरां बी नाचोंक. ऑलरायट, ओके. तुमी केन्ना तरी झगडटा? वय. सदां. ओके, मागीर एकूय जाता रोखडी. ओके, तुमचें डायट कशें आसता? Normal fish rice curry. Alright, तुमी तुमचे कपडे क्लोदींग शेअर करता? वय, मुगे घात तें सगळें. सगळें. Alright, alright. Okay, rapid fire round आमचे बाय क्रिजाला. आतां तुवें ओन आन्सर करपा जाय. तुजी एक समर एक्टिविटी खंयची? समर एक्टिविटी मुगे वायलन वाजोवपाची. ओके, तुजो फेवरेट कार्टून कॅरेक्टर कोण आनी कित्याक? पेपा पीग. ओके, कित्याक? पेपा पीग म्हाका लायक जाता ती कार्टून. ऑलरायट, जरी तर तूं खंयचेय आयस्क्रीम फ्लेवर आसलें जाल्यार तूं कसलो फ्लेवर आसतलें आसलें? वनिला. ओके, मिन्स तूं वनिला खाता? वनिला वय, बटरस्कॉची खाता. ओके, तुजे मामीक पयली फोट तुवें कसली मारलेली? फोट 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 फोट. जबर मारना. ओके, तुजो आयज पासून स्कॅच काडला तातूंतलो बरो स्कॅच खंयचो? कॉमेडियन सेल्वी गेला. सुमानांत फॉर अ वीक कितल्यो हॉलिडेज घेवंक मेळोंक जाय अशें तुका दिसता? सुमाना for a week. For a week 2 holiday जायो. टिचर आयकता. ओके, जरी तर तुका तुजे कुशीक बसला ताका कितेंय हाडून दिवंक जाय जाल्यार तूं कितें हाडटलें? हाडून हाडून काय दिवपा ना, फकत तें तुका. ऑलरायट, ओके, क्रिजाला हें नांव फाटी सावन स्पेल कर फास्ट. आं, I I L आतां पुरो. A L I. Alright, anyways. Alright, Melita, rapid fire. जरी तर तुज्या जिविताचेर एक फिल्म तयार केल्लें जाल्यार ताचें नांव कितें आसतलें आसलें टायटल? भुरगीं आमची गिरेस्तकाय. आनी तुजो रोल कोण आसतलो आसलो, रोल कोण करतलो आसलो? हांव कोता आसलोलें. ऑलरायट, ओके, तुज्या जिविताचो मोटो कितें? दुसऱ्या बोर दिवपाचें. ओके, जरी तर तुज्या ह्या संवसारांत फकत 24 वरां आसा आनी तुज्यान ती जिवंक जाता जाल्यार तूं कितें करतलें? बोर कोता आसलोलें. ओके, तूं आतां एट प्रेझेंट कितें चिंता? एट प्रेझेंट तुगे मुखा वयलें क्वेश्चन कितें? ओके, तूं जेन्ना एक ल्हान बेबी आसलें तेन्ना तुजी पयलीं उतरां खंयचीं आसलीं? हांव म्हाका खबर ना. कितें फुडें आसतली? मामी खबर आसतली. ओके, क्रिजायलाचेर रागान धेंगसो घाल. क्रिजायला बेगीन ब्लँकेटी गोड मार. येदो व्हडलो टोन आसता. अशें कितें आसा जें तुज्या भुरगेपणांत तुवें खायलेलें जें आतां भुरगीं खावंक सोदिना? हऱ्याचो. ओके, तें नाका खावपाक. ओके, एक मुगे भुरगीं खाताय. ओके, दुसरी भुरगीं खायना. एक असली चॅलेंज जी तुवें घेतली आनी तुवें ती करून दाखयली? मुगे घरां हें म्हाका दिसता भुरग्यां मामी तेंच शिवाय मुगे घरां एकल्यानूच चोयलें. ओके, अशें कितें आसा जें तुज्यान केन्ना ना केन्ना ना म्हणोंक जायना, कसलीय वस्तूक तुज्यान ना केन्नाच कोणा म्हणोंक जायना, एनीथिंग? म्हाका कोणें कितें हेल्प मागलें ना म्हणपा जायना आमकडे. ऑलरायट, ओके, आनी now there is mother daughter challenge. आनी जें हांव एक प्रश्न विचारता तो तुमी नोट डावन करपाचो आनी तुमी म्हाका दाखोवपाचो. हेजेर म्हाका कळटलें तुमी एकामेकाक कितली वळखता पळय ती. Alright, alright, mother daughter challenge. अशें कितें आसा जें तुजी मामा परत परत म्हणटा ओ तुका सांगत आसता? फास्ट, कितें नो टायम बरोवपा जाय. आखी पेज बरोवपा. डन? Okay, turn. Turn. कितें आहा दाखय. क्रिजायला वस्तू जाग्यार दवर. ब्लँकेट. रायट, ओके, सांबोड मातशें सेम वस्तू आतां. सेकंड वन, मेलिटा एक कांतार खंयचें जें क्रिजायलाक खूब आवडटा आनी तें परत परत तेंच आयकता? टर्न. लोना खबरो. खबरां खारा. खबरां खारा तुजें सेम. ऑलरायट, हें जाणा. ओके, रेडी, थर्ड, मेलिटा जेन्ना तुका राग आयलो आनी तूं भुरग्यांक तापयता तेन्ना तूं तांकां कितें एक उतर म्हणटा? जायती आहा. वय जायती हांवें. कितें म्हणटा? Let's see what you write. बरयलें? काय ना, काय म्हणना. ओके, जायती आहा पेज काबार. एक मिस्चिवियस थिंग कितें जें क्रिजायलान ल्हान आसलें तेन्ना केलेलें? बाय आनी तूं सारकी वखदां दिसता म्हाका एकामेकाक. काय ना. काय ना, तुवें काय करूं? ऑलरायट, ओके, क्रिजायला, तुजी मामा एक जिनियस, अ वंडर वुमन, तूं जाणा, जे सगळें करूंक स्मार्ट आसा, पूण अशें कितें आसा जें तुजी मामा करूंक बिलकुल स्मार्ट ना or she is wrong? ती बरोवपा जाय, तूं सेव कोता आपल्या. Done. Okay, to use phone. Same. Right, okay. Six हे म्हाकाय मास खबर. बरें, सिक्स वन. मेलिटा, तूं जायते फावटी तुज्या भुरग्यांचे बेबी सिटींग कोत्ता. अशें कितें आसा जेन्ना तूं चडूय तांचे बेबी सिटींग कोत्ता तेन्ना तांकां आवडना? चड कोण हांव तापोवपा जाय ते चड. हांव कोणा चड. Okay, done. Lecture. चड. Right, okay. Seventh one. तुमकां दोगांकूय बरी स्मायल आसा, so you have a beautiful smile. हांवें कॉम्प्लिमेंट दिला. Thank you. Okay, जाल्यार हांसता तेन्ना वा स्मायल करता तेन्ना दोळे बारीक वा ऑलमोस्ट इनविजिबल कोणाचे जाता? Okay, tell me. क्रिजायला. All right, okay. Well done and well played. All right, it's time to say goodbye, adios. तुमकां दोगांकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो मोलादीक वेळ काडून तुमी हांगासर आयली आनी आमकां एक संदी दिली तुमची मुलाखत घेवंक म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुका देव बरें करूं केन्ना. आनी मेलिटा बाय, ही एक ल्हानशी भेट प्रुडंट मिडियाच्या नांवान तुका आनी Thank you. Bye thank you. तुका. तुमी दोगूय, तुमी दोगांयनी म्हजे रावंड सगळे बरे भाशेन खेळले आनी लास्ट रावंड चड बरो खेळ्ळी म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक, आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डीड विथ कॅन्डिडा.